बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गा तुका जेसू, मोहिमा तुका जेसू, दिनवास तुका जेसू. मोगाल बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कुरपेन व्हरलेलो वेळ हांव दिता. आयचो विशय आयसाया 55 वर्स 11. म्हजें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. म्हजें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. प्रितीच्यानो, पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजू सांगाता थोडो वेळ मागण्यांत सारूंक आमी हांगा एकठांय जाल्या. देवाक दिनवास आनी मोहिमा हे भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर. तर आमचें ध्यान मन जेजूचेर दवरुया आनी ताचो मोगाचो खोल अनुभव घेवन आमच्या भावाताची मुळां ताचे सवें रिगोवन आमचें सोड जिवीत ताचेरूच देवलोल्या भावाताची निरंतर परगटणी करूंक फुडें सरुया. हे वेळार आमी गीत गावया R40 तुका आमी पळोवंक ना. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो बाबा. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो बाबा. जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका. जेजू सुरुत्रा तुजी सासनाच्या जिविताची कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास देवता. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास देवता. जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका. जेजू तूं एकलो आमकां बसायता सासनीक जिवीत. बसावनेन पेटा विस्वास, बसावनेन पेटा विस्वास. भूमोगाच्या जेजू, ह्या वेळार तूं आमचे मोदें उंड्याच्या रुपाकाल आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता आनी सगळे ल्हानविकायेन आनी भक्तीन
तुका आमी नमस्कार करता. Come and worship, royal priesthood. Come and praise him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Hallelujah. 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 प्रितीच्यानो, ह्या संवसारांत आमी सगलीं यात्रेकारां. आमी असोक्त मनशां देखून जिविताची वाट चलतना सबार पावटी आत्मीक चालींत आमी पडटांव. आमी घायाल जातांव. अशीं देवा सोशिल्लीं आमी पयस वेतांव. पूण आमचो सोर्गीचो बाप भोव मोगाल. तो सदांच तयार आमकां आपले वेंगेंत परतून घेवंक. आमकां तो जायते सोयेक दिता. आपल्या आपुरबायेच्या पुता जेजूचो ताळो आयकून तो दाखयता ती पवित्रपणाची वाट चलूंक. तर ह्या वेळार आमी देवाची आपुरबायेचीं भुरगीं जावंक, देव बासायता ती मोहिमा भोगूंक पावूंक आमचो चुकी ओळखून घेवया आनी देवाचें भोगसणें आमी मागुया. देवा बापा, जायते पावटी तूं दाखयताय ती वाट चलचे बदलेक आमी आमकां जाय ते वाटेन चल्ल्याव. संवसारी वस्तूंक भुलोवन तुज्या एकसारको बावार धरूंक आमी विसरल्याव. आमकां बोगोस सायबा. Change my heart, O Lord. Make it ever true. Change my heart, O Lord. May I be like you. Bodol kalis moche Kurmaka nove. Bodol kalis moche Kur tuje sarke. Krista Jesu, सोबार पावटी तुजे फाटल्यान येवचो तुजो ताळो आमी कानार घेवंक ना. तुजी वाट आमी नाकारल्या. आमकां बोगोस सायबा. Change my heart, O Lord. Make it ever true. Change my heart, O Lord. May I be
like you. Bodol kalis moje kurmaka nove. Bodol kalis moje gur tuje सारखे. पवित्र आत्म्या, पवित्रपणाचे उजवाडीक जिवीत आपणावंक तूं आमकां सुचोयताय, पूण कुरपेचे प्रमाणीक जिवीत फाटीं सांडून चालत्या अस्कोतायेचे पातकी जिविताक आमी लोबडवल्या. आमकां बोगोस सायबा. Change my heart, O Lord, make it ever true. Change my heart, O Lord, may I be like you. Bodol kalis moje kurmaka nove. Bodol kalis moje kur tuje sarke. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, देव आमकां सदां नव्या जिविताचो बरवंसो दिता. आमची नव दोर नव्या जिविताचे बरवंशान बोल्लोली आमी सांबाळूंक आमचो बाप आमकां कुरपेन भरता. तो दिनवाशी काळजान आमी देवाक आर्गां दिवया, सगल्या ताच्या बरेपणा पासत. कित्याक दर दिसा दर गोडे तो आमच्या जिवितांत व्हड व्हड ओचोऱ्यां करता. जायते पावटी आमकां खबर पुळ्यान आसना, तर दिसत्या आनी ना दिसत्या ताच्या बरेपणा खातीर आमी देवाक दिनवासुया. गीत गावया. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. Yes, eternal is His love. Devak din vasuya to boro. Devak din vasuya to boro. Devak din vasuya to boro. Taco muk mit mer naslolo. I will sing to my God, never ceasing. All my life I will tell of His wonders. He's the maker of all earth and heaven, of the ocean, the seas, and all they hold. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. Oh, give thanks to the Lord, for He is good. As eternal is His love. Devak din vasuya to boro. Devak din vasuya to boro. Devak din vasuya to boro.
ताचो मोग मीत मेर नासलोलो. The Almighty is faithful forever. He is just to the poor and the outraged. It is He who gives bread to the hungry, who delivers the captives from their chains. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. As eternal is His love. Devaktin vasuya toboro. Devaktin vasuya toboro. Devaktin vasuya toboro. Taco mug mit mer naslolo. He gives sight to the blind in His mercy, and He raises the lonely and the humble. It is He who gives shelter to the strangers. Every orphan and widows He defends. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. Oh, give thanks to the Lord for His good. As eternal is His love. Devaktin vasuya toboro. Devaktin vasuya toboro. Devaktin vasuya toboro. Taco mug mit mer naslolo. प्रितीच्यानो, दोर दिसाक आमी पवित्र आत्म्याक आंवडेवंक गरज, कित्याक आमचें जिवीत बदलूंक वो नवसोनी करूंक व नेवाचें उतर सोजमूक ताच्या उतरा पोरमणें चलूंक तोच पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता, देवाचे कृपेन भरता. तर ह्या वेळार आमी गितांतल्यान पवित्र आत्म्याक उलो मारुया. गीत गावुया येवकार पवित्र आत्म्याक. आमचे दोळे बंद करुया, आमचे हात उक्ते करुया आनी त्याच पवित्र आत्म्याक आमी आशेवन लालयेवन देवा लागीं मागुया. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोग दे. तुजे सोक्तेन काबूर राव तूं आमचे सोबे. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोग दे. तुजे सोक्तेन काबूर राव तूं आमचे सोबे. तुजे जिवे उदक सासनाक पावती जोर, बुजवंदार आनी बुद्धिनार सगळे तूं चलय. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोग दे.
तुजे शोकतेन आमकां राव तूं आमचे सोवेन येवकार पवित्र आत्म्यान तुका आमचे मोदे तुजे शोकतेन आमकां राव तूं आमचे सोवेन. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. We love you, Jesus. We adore you, Jesus. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवूर 55 वोल 6 ते 11. सोदतल्यांक सोर्वेस्पोर आजून मेळटा तर ताका सोदूंक लागात. तो आजून लागीं आसा तर ताका उलो मारात. खोट्या मनशांनी आपली वाट सांडची आनी नोश्ट्या मनशांनी आपली वायट चिंतनां सोडून दिवची. ताणें सोर्वेस्पोराशी परतून येवचें आनी तो तांची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें आनी उदार काळजान तो तांकां बक्षितलो. तर तुमची चिंतनां तुमची चिंतनां न्हय आनी म्हजीं चिंतनां तुमची चिंतनां न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय उलयता तो सोर्वेस्पोर. जितली मोलो पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमचे वाटां परस उंच आनी म्हजीं चिंतनां तुमच्या चिंतनावून व्हरतीं. जसो पावस आनी बरोफ मोल बातावन पडटात आनी बेश्टी परतून वचनात, बोगोर वोंप्याक बी आनी जेवपाक जेवण दिवंक जमीन शिंपतात, ती सुफोळ करतात आनी बी किल्लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें उतर म्हजी कुशी पाळल्या बगर आनी हांवें करूंक फर्मायलां तें शांती पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराचो ल्हानसो नियाळ आमी करुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 बाबा भयणींनो, इसायास प्रवादी देवाचें उतर कशें देवाची कुशी पाळटा आनी देवान फर्मायलां तें शांती पावयता तें सांगता. जशें पावस आनी बरोफ दोरतोरेचेर पडटा आनी निर्फळ जावन वचना, बोगोर जमीन शिंपता आनी पीक जायशी करता, तशेंच देवाचें उतर देवाची कुशी केल्ले बगर रावना. देवान आमकां सगल्यांक जिवीत दिलां. आमी ताचे भोक्त. तोच आमकां सगल्या तोलमोल्यांतली निवारता. आमी हो बोरवोसो केदींच हालोवंक फावना, कित्याक आमच्या सगल्यांचो बोरवोसो बावाट देवबिरांत आमच्या दर एकल्याच्या काळजाचेर आटापलोली आसा आनी सोर्गीचें सूख भोगूंक आमकां सगल्यांक हे गूण तयार करतात. आमी सदांच देवाचें उतर वाचूंक गरज, कित्याक देवाच्या उतरांनी सोत आसा जें आमकां स्वताचें जिवीत चलूंक आदार दिता आनी त्या उतरा प्रमाणें चलपाची गरज. अशें आमी काळुकांत सांडलीं जाल्यार पुर्यान
परत जेजूच्या उजवाडाचेर वाटेर पावतल्यो म्हूण आशा आसा. बाबा भयणीनो, आमी आमच्या जिविताची यात्रा करतना आमी भुकेतांव ताणेतांव. जी बूक तान देवाच्यानूच पुरी करूंक जाता, जावं ती काळजाची तान, आमचे कोश्ट, आमचे पातक, आमची पिडा, आमचें निराशी जिवीत. देवाचें उतर आमकां सगळें जेजूक समर्पण करूंक आपयता, कित्याक देवाच्यानूच आमकां साल्वसांव दिवंक जाता. कित्याक तेंच देवाचें उतर आमकां भासायता सासणीक जिवीत. तेंच देवाचें उतर आमच्या जिविताक समाधान हाडटा, आमच्या वेलिबिरांत पयस करता. आयसाया 41:10 अशेंच सांगता, तर भिवू नाकात, कित्याक हांव तुमच्या सांगाता आसा. हुस्क्यान घाबरून पळूं नाकात, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बोलवंत करतां, मोजत दितां. म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरतां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आयज देवाचें उतर आमकां आमंत्रण दिता देवाक सोदूंक, आमच्या आत्म्याची बूक मारूंक, वेळ आसतना मन बदलूंक, अशें साल्वसांव जोडून घेवंक. This is an invitation to seek God for spiritual nourishment and salvation. दुसरे सुवातेर आमकां देवाची काकुतीची बासावणी फावो जाता जेन्ना आमी ताचेशी वेतांव तेन्ना. It encourages the wicked to forsake their ways and thoughts and to return to the Lord, promising mercy and abundant pardon. देवान ह्याच पासत आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो, आमकां पातकांतली साल्वार करूंक आनी सासणीक जिविताक पावूंक. What God says he will do, we can trust God's words. जें कितें देव म्हणटा तें देव शार्ती पावयता. आमी देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरूंक जाय. Brethren, as we worship Jesus and begin to know him for who he is, that spark becomes a flame of passion and devotion for Emmanuel, God with us. प्रितीच्यानो, जेन्ना आमी जेजूक बोजतांव तेन्ना आमी ताका वळखूंक पावतांव. आमच्याच भितर एक कीट उत्पन्न जाता. आमची आशा वाडटा देवाच्या मोगान आनी बरवशान आमी आमचें देवसांव फुडें व्हरतांव, कित्याक आमचो बरवसो आमकां फटयना पूण सासणीक जिविताक पावयता. तर आमी खाना पिवणाचेर लक्ष दवरचें न्हय, पूण पयलो वयलो जागो आमी देवाक दिवया. कितलेय कालोखांत सांडलीं जाल्यार पुर्यान देवाच्या वेंगेक आशेवया. देवाच्या उतराचेर विस्वास दवरुया. आयसाया 55:11 म्हजें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. तो देवाक आमी सोदुया, ताचेरूच आमचो भावांत विस्वास दिवया आनी हेर सगळे देव तार्यार घालतलो. तर ह्याच बरवशान आमच्या जिविताची यात्रा करुया आनी दुसऱ्यांकूय आमी देवाचेर बरवसो दवरून जिवंक आदाराची जावया. आमेन. आतां बाबातान कांय आमच्यो गरजो, आमची खासगी मागणी देवा फुड्यांत आमी दवरुया. दर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले शिकोवणे वरवीं परजेचो भावात जिवो दवरूंक वावुरतना सगळ्या आडकोळींक आनी दुमाल्यांक फुडो करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जबाब,
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. संवसारी शिकवणीन घुस्पून वाट सोडलोल्या तरणाट्यांनी परत जेजून दाखयल्ले नीज स्वताचे वाटेन चलूंक तांचे सवें जबाबदारी आसलोल्यांनी तांकां मार्गदर्शन दिवन तीन तांचे सवें नव्या जिविताच्या बोरवंशाची दिवटी पेटूंक पावूंक बापाचो आदार मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमी सोमेस्तांनी आमच्या भावातांतावन उपसतलो दुसऱ्या सवें हुस्को धरून गोरजेक सांपडलोल्याच्या आदाराक पावूंक आमची काळजां मनां उक्तीं आनी आमचे हात पांय सदोल कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. थोडो वेळ ओगीच रावून आमची खासगी मागणी हे वेळार बापाक उबारुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोले मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.